क्रिस्त ते म्हज्या मोगाच्या भावना आनी भयणीनो तुमकां समेस्तांक स्वागत. कार्मेल रेडियन्स हातूंत आमी कार्मेलितांच्या आध्यात्मीक जिविता विशयंत सडीत माहिती दिवंक प्रयत्न करता. आयच्या दिसा आमी संभ्रमता आदवेंताचो पयलो आयतार. तुमकां समेस्तांक ह्या नियाळाक स्वागत. आदवेंताचो पयलो आयतार आमकां आसात वाचपां. पयलें वाचप इजाया प्रवादीचे 2 अध्यायांतले 1 वळ तावन 5 वळ म्हणसर. हांगासर आमकां प्रॉफेट इजाया कितें सांगता. प्रॉफेट इजाया सांगता इतलेंच, कित्याक थंयसर देवान तांचेर एक कर्ग धाडिल्लें. जेरुसलेम सगळें नाश जातलें आनी थंयसर लोकांची देसवाट जातली. पूण तोच देव परत इजाया प्रवादीच्या मुखांतर आमकां कळीत करता, कित्याक हांव तुमकां एक नवें जेरुसलेम दितलो आनी थंयसर वाळटलें बरेंपण, देवाचें तें राज थंयसर येतलें आनी थंयसर तुमकां समेस्तांक मात्र न्ही, देवांक मात्र न्ही, बगार सर्व लोकांक थंयसर आसरो मेळटलो आनी थंयसर आसतलें सर्व बरेंपण ग्रेस्तकाय. आनी हें मोगाळ भाव भयणीनो आमकां जारी जालें जेजूच्या जिविता मुखांतर. हें इजाया प्रवादीन 700 वर्सां पयलें, जेजू येवच्या पयलें सांगलें. तरी जेजू ह्या संवसाराक आयिल्लोच आमी पळयता. जेजून ती बरी खबर परगट केली. देवाचें राज ताणें परगट केलें. तितलें मात्र न्ही, लोकां मदें साळावळ, लोकां मदें इश्टागत, लोकां मदें एकवट हाडूंक जेजून प्रयत्न केले आनी तांच्या जिवितांत उजवाड तांणी केल्ल्या त्या कामा मुखांतर जेजू आमकां कितें दिता. ह्या इजाया प्रवादीन सांगिल्ले प्रमाणे एक नवें जेरुसलेम जेजू हाडून आयलो आनी थंयसर एक नवो स्पिरीट ताणें लोकां मदें आसा केलो. दुसरें वाचप आसा आमकां सांत पावलान रोमाघरांक बरयल्ल्या 13व्या अध्यायांत 11व्या वळी तावन 14व्या वळी म्हणसर. आनी हांगासर सांत पावल रोमाघरांक, नव्या क्रिस्तांवांक कितें सांगता. पळया, तुमचें खोटेपण तुमी सांडा. तुमचें तें आसलें तें आसलो तो काळोख तुमी पयस करा. काळोखांतलें तुमी निवारोंक जाय, भायर येवंक जाय. आनी हो काळोख आमकां खंयच्याकच आदार दिना. केदळा आमी काळोखाची ती कृत्यां काडून उडयता, थंयसर उजवाड येतलो. आनी कसलो उजवाड मोगाळ बाबीनो, उजवाड जावन आसा जेजूचो उजवाड. केदळा जेजू आमच्या जिवितांत आसा गी, सांगता सांत पावल रोमाघरांक, आमचें तें बरेंपण उदेतलें, उदारपण आसतलें, मोग आसतलो, साळावळ आसतली, इश्टगत आसतली, शांत समाधान आसतलें. मातेवाचो वांजेल आमकां आसा नियाळाक 24 अध्याय 37 वळी तावन 40 आनी 4 वळ म्हणसर. हांगासर जेजू हाच्या पयलीं आमी पळयलां गेले त्या आयतारांनी. जेजू कितें सांगता, हें जेरुसलेम नाश जातलें, टेंपल नाश जातलें. पूण जेजू आमकां आमच्या जिवितांत निराशपण हाडिना. बगार जेजू आमकां दिता एक बरवसो. आयच्या वाचपा मुखांतर आमकां कितें कळोन येता मोगाळ भाव भयणीनो. आमच्या जिवितांत जर तर जेजू आयलो, जेजूचें जिवीतच आमी जियोंक प्रयत्न करता, साळावळीचें जिवीत, शांत समाधानाचें जिवीत, मोगाचें जिवीत, भक्षणाचें जिवीत, उदारपणाचें जिवीत आनी हेरांच्या जिवितांत पावचें तसलें जिवीत आसा तर आमी नव्या जेरुसलेमांत जियेल्ली बरी. पळया, सगळ्या इगर्ज मातेंत आज आमी पळयता मिल्ल्या गट्ट्यान बरीं कामां जावनच आसात. मिल्ल्या गटल्यान जायते फावटी आमी टॅलिव्हिजनांत असलें जें कितें बरेंपण जाता सगळ्या संवसाराचेर जेजूच्या नांवा मुखांतर तें आमकां पळोवंक मेळना. पूण आमी जाणा भाव भयणीनो, जेजून आसा केल्ली ती इगर्ज माता, जेजून दिल्ल्या संदेशांतावन आसा जाल्ली ती इगर्ज माता आज
मिल्ल्याकटल्या लोकांक फावता, तांच्या जिवितांत उजवाड हाडटा, तांच्या जिवितांतले निरासपण पयस करता, तांच्या जिवितांत संतोष उजवाड हाडूंक प्रयत्न करता. हे आमी जाणो. कितल्योश्यो इगर्ज्यो, कितलींशीं देव तेंपलां ह्या संवसारांत आसात. हर एका इगर्जे मुखांतर जावचें तें बरेंपण आमी एकन घालें तर आमच्यान चिंतूंकच जायना कितलें बरेंपण ह्या संवसारांत इगर्ज माता हाडून येता गे म्हणून. तशें म्हणटच खोटेपण ना म्हणून न्हय, कित्याक मनशा सैम तें मनशा सैम. खेदळात खंयसर बरेंपण आसा गे थंयसर खोटेपणूय आसा. कित्याक देंवसार ताची शिमटी घालता आनी जेवसार जाता तितलो नश्ट करूंक पळयता. पूण आमी केदाळय संतोश पावोंक जाय जेजूच्या त्या इगर्ज माते मुखांतर. नवें जेरुजलेम, पोरनें जेरुजलेम नास जालां, तें परत बांदूंकी जावंक ना जुदेवांक. म्हणटच आमी समजून घेवंक जाय नवें जेरुजलेम जेजू आमकां दिता आनी दिलां, तातूंत हांव कितलें बरेंपण जावन आसा गे म्हणून. पळय, आमचो भावार्थ एक काल्पनीक न्हय. आमचो भावार्थ दिसपट्ट्या जिवितांत आमी जियेल्या तर आमच्या जिवितांत आमी समजून घेवंक साध्य आसा. जेजू 2000 वर्सां आदीं आयलो. समा सारकें तर सांगचें तर 2025 वर्सां आदीं जेजू ह्या संवसाराक आयलो. आनी जेजून कितें सांगलें, आपूण परत येतलो. तें दुसरें जेजूचें येणें आमी राखून आसा. तें केदाळा करता आमी नेना. जावंक पुरो आनी 100 वर्सांनी, 50 वर्सांनी आनी 2000 वर्सांनी, 5000 वर्सांनी, 10,000 वर्सांनी आमी नेना. ताचे विशयांत आमी सड्ड चिंतप आटोवचें न्हय. बगार आमी समजून घेवंक जाय जेजू तिसरें जेजूचें येणें जावनच आसा. आनी हें जावन आसा आमच्या मागण्या मुखांतर, साक्रामेंता मुखांतर, आमच्या बऱ्या करण्या मुखांतर, जेजूच्या स्पिरितांत जियोवच्या त्या स्पिरिता मुखांतर जेजूचें तिसरें येणें जावनच आसा. म्हणटच पयलें येणें आनी तिसरें येणें मोदें आसा. दुसरें येणें येवचें आमी नेना तें केदाळा करता गे म्हणून. पूण सारक्या रितीन पळोवचें तर अख्ख्या दिसा आमी हो संवसार सांडून वेता तो वळ दुसरें येणें जेजूचें आमच्या जिवितांत कार्यगत जावचें आसा म्हणलें आमी चिंतूंक जाय. तर मोगाच्या भाव भयणीनो, आदवेंताचो पयलो आयतार आमकां सुमेस्तांक आपोवणें आमी समजून घेवंक जाय. जेजूच्या येण्याक आमी राखून रावचें. इम्मानुएल, येसुमिया आमच्या जिवितांत आमी तुका राखून आसाव. तूं आमच्या जिवितांत आमकां सुटका दी. तुज्या येण्याक आमी राखून आसाव. आनी आदवेंताचो काळ जाल्लो क्रिस्मस संभ्रमाच्या संदर्भार आमचें काळीज नितळ आसोन आमी जेजूच्या त्या येण्याक राखून रावचें आनी क्रिस्मस आपुरबायेन आमी संभ्रमचें. आमीन.